आज हांव तुमकां सिंपल आनी सोपी पद्दत दाखयता चिकन बिर्याणी करपाची। खावपाक खूब रुचीक लागता आनी करपाक खूब सोपी। पयलीं तर हांवें चिकन बरें धुवन घेतला। भितर मीठ, हळद, कश्मीरी रेड चिली पावडर, मागीर बिर्याणी मसालो, धंय, आले लसूण ओली कोथमीर ओली मिरची हेची पेस्ट, मागीर थोडे खडे मसाले घातले, ओली मिरची घातली आनी हो हांवें फ्रायड ऑनियन घातला भितर, टोमॅटो घातला आनी बरें मिक्स करून घेतला। आता हेतून हांवें ओली कोथमीर, पुदिना आनी लिंबाचो रस घातला आनी परत बरें मिक्स करून मॅरिनेट करून दवरला। हे हांवें ऑलमोस्ट 45 मिनिट्स मॅरिनेट करपाक दवरिल्ले। तुमकां जाय जाल्यार तुमी हाफ एन आवरूय दवरूं शकता। चिकन मॅरिनेट जाता तोपर्यंत आमी रायसाची तयारी करूया। हांगा हांवें दावताचो बासमती लॉंग ग्रेन रायस घेतला। पयलीं तर हांवें तो बरो 2 फावटी उदकान धुवन मागीर तेतून जाय तितले उदक घातले आनी सोक करपाक दवरले। चिकन हांवें हांगा शिजोवपाक दवरले गॅसीर। जितलो वेळ आमी चिकन मॅरिनेट करतली तितलें आमचें चिकन बरें शिजतलें। म्हाका हे चिकन शिजपाक ऑलमोस्ट 10 मिनटां लागली, चड टायम ना लागून, आनी आमचें चिकन रेडी आसा। चिकन शिजयतना मात्तूय उदक घालूंक उपकारना। जर उदक घातलें ती ग्रेवी चड पातळ जातली आनी बिर्याणी बरी जावची ना। आता रायस करपा खातीर हांवें एका तोपान उदक घेतला, भितर मीठ, पुदिना, ओली कोथमीर, लिंबाचो रस आनी तूप अशें घालून हांवें बरो बॉयल काडला। बॉयल जसो येयलो भितर हांवें तांदूळ जे आमी सोक करूंक दवरिल्ले ते घातला। हो रायस आमकां 80 to 90% शिजोवपाक जाय आनी हांगा आमचो रायस रेडी आसा। बिर्याणीचें लेयरिंग करपा खातीर ज्या तोपान हांवें चिकन केल्लें त्याच तोप हांवें घेतला। सगळ्यान पयलीं तोपान हांवें तूप घातला, तेज्या उपरांत तेज्या वयर रायस घातला, मॅगी क्यूब्स घातल्या, ओली कोथमीर आनी पुदिना घातला आनी चिकन बरें स्प्रेड करून घेतला। आनी तोपाक जे हांवें सायडीक लायला ते गव्हाचें पीठ लायला। जशें आमी चपातीक मळटा तशें हांवें मळून लायला, म्हणजे वाफ भायर वचना तोपाच्यान आनी भितरल्या भितर बिर्याणी आसता ती बरी शिजता। वयर हांवें फ्रायड ऑनियन्स, फ्रायड पोटॅटोज, पुदिना, ओली कोथमीर आनी तूप घालून हे बरें पॅक करून एक 15 मिनटां हांवें गॅसीर बारीक फ्लेमीर दवरला आनी 15 मिनटां उपरांत पळोवंक शकता आमची बिर्याणी रेडी आसा। ही बिर्याणी जितली पळोवंक यमी आसा न्ही तितली खावपाक बी खूब रुचीक आसली। अश्योच जर तुमकां चमचमीत आनी मचमचीत रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। थँक्यू।